वाटर बॉडीज़ का पूरा एन्यूमरेशन, लिस्टिंग किया है और हर एक वाटर बॉडी का लोकेशन, कंडीशन और कैसे यूज़ हो रहा है, वो सब पूरा इन्फॉर्मेशन। और अगर आपको वहाँ जाना, जाके देखना है, तो वो क्यूआर कोड आप स्कैन करके आपको गूगल मैप पे डायरेक्शन मिलता है जाने का। आपको कितना टाइम लगा और आपने किस वजह से सोचा है ये करने के लिए, ज़रूरत क्या पड़ी? एक्चुअली क्या होता है ना, कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए पहले इन्फॉर्मेशन की बहुत ज़रूरत ज़रूरत होती है। शुरुआत 2020 में किया था। वो लॉकडाउन था तो ज़्यादा काम नहीं हो सकता था। तो वहाँ से अभी तक मैंने पूरा साउथ गोवा कंप्लीट किया है। साउथ गोवा में ऑलमोस्ट 17 बुक बने हैं मेरे और 2300 कुछ वाटर बॉडीज़ मिले हैं मुझे। अभी नॉर्थ गोवा में दो तालुका मैंने कंप्लीट किए हैं और तीन बचे हैं, तो मेरा एस्टिमेट है शायद 1,500 कुछ मिल जाएंगे मुझे। मुख्यमंत्र्यान एलनाची तोखणाय केली. तो खंय सगळे स्वताच्या खर्चान करता. आमी फेलिसिटेशन केलें बाप लोबो हाचें, कित्याक हांव ताका ती मुद्दामून म्हणटा, कारण एखादो तरणाटो आपुणून इनिशिएटीव घेवन किंवा स्टेटींतल्या सगळ्या वॉटर बॉडीजचे क्यू आर कोडींग करपाक पिसो कसो भोंवता. हांव मुद्दामून म्हणटलो, ताका कोणीच सांगूंक नाशिल्लें, ताका कोणीच कर म्हणूंक नाशिल्लें. आपले पयशे स्पेंड करून लोबो प्रत्येक, जेन्ना कोणी तरी म्हज्या लक्षान हाडून दिलें की तो भुरगो क्यू आर कोडींग वॉटर बॉडीजचे करपाक लागला, हांवें तेन्नाच्या डब्ल्यू आर डी मिनिस्टराक सांगलें आनी ताका आफोवन हाडलें. We have given only the support for him, sir, otherwise we have given nothing. He had started, he have initiated that work. त्या खातीर आज म्हाका खूब बरें दिसलें, म्हणजे ताजें आमी ल्हानशें फेलिसिटेशन केलें, बट ऑनरेबल मिनिस्टरान स्वताच्या सिग्नेचरीन ताका बेस्ट ऑफ विशीस बरोवन बूक जो तेजो आसा क्यू आर कोडींगचो, ताका प्रेझेंट केलो. राज्याच्या वतीन परत एकदा हांव ताचें खूब खूब अभिनंदन करता. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकर.